मोगाचे मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले, आज लग्नात एक झाले. मिलन मोगाचे मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले, आज लग्नात एक झाले. आज आम्ही सर्गीच्या बापासो उघडास काढूया. आमच्या काळजांच्या ह्या मिलनात अर्धा पाठवूया. आज आम्ही सर्गीच्या बापासो उघडास काढूया. आमच्या काळजांच्या ह्या मिलनात अर्धा पाठवूया. हात सोडून एक झाल्या उभी तारताय, मुदिया दोन सोबता काय आमच्या दोन बोटाय. मिलन मोगाचे मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले, आज लग्नात एक झाले. मिलन मोगाचे मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले, आज लग्नात एक झाले. आमची पहिली ही लग्नाची रात जाऊंदी लांब रात. आमचं मोग वाढून दे सोडून दे साक्षी सान्यारा. आमची पहिली ही लग्नाची रात जाऊंदी लांब रात. आमचं मोग वाढून दे सोडून दे साक्षी सान्यारा. एक बाय एक बाबू आमका जायचल्या, मग परत करूया तांका घेऊन मुस्क्यान. मिलन मोगाचे मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले, आज लग्नात एक झाले. मिलन मोगाचे मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले, आज लग्नात एक झाले. लग्नात एक झाले, आज लग्नात एक झाले. लग्नात एक झाले, आज लग्नात एक झाले. लग्न अभ्यास स्वीकार करतो देवतेंप्लाग वेच्या खातीर हांगासर आयुक्त जाला. कुटुंबाचे सर्वतेन बरी माहिती ससाय आमी मागया आनी त्या खातीर बरी एक क्रिस्तांव माये म्हणलें गीत गावया. बरी क्रिस्तांव माये तूं आमची माय सगळी
जॉयसान प्रिया संगीत लग्न बेसांत येवकाटांक ह्या घरांतल्यान भायर सरतना ताचेर तुजी भरपूर आशिर्वादां ओत म्हूण मागता. एक सुरो जावन भायर सरून वचून तूं आमचो भाव सांगातीन संगी परस हें घर प्रवेश जातना सुखोर लग्न जिव्यान बांदून दवरदसी कृपा तांकां दी. त्या मुखांत आदर्श क्रिस्ती कुटुंब बांदूंक तुजो आदार दी म्हूण मागता. आमचे बाबा सगळ्यांच्या जे ना पळय जावं जे राज तुजी कशी सरळता तशी संवसारांत महिमा बापा गणपता गणपती चालू संपूर्ण सांगता मग सौम्या देवा सोया दोबरो सौम्या देवा सोया दोबरो सौम्या देवा सोया दोबरो मोगा बालिमिता सोकरो देवा सोया सौम्या सर्वैकाळी मोगा महिमा संसाकाळी प्रश्नातो सर्गानी या संसारी रायामा सर्वांचो सकाळी सौम्या दिन वासोया बरो सौम्या दिन वासोया बरो सौम्या दिन वासोया बरो मोगा पारिमिता सोकरो Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. He forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful and gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. He does not punish us for our sins, nor does He avenge our transgressions.
काळजांत येताय म्हज्या स्वप्नांत येताय मोगान सोयताय आनी लजेन दवरताय म्हज्या मुखार येताय म्हाका हांसो दिताय मोगाच्या उतरांनी म्हाका दोस्ताय. आणि आमच्यामध्ये जेलो भगिनीमध्ये देवाच्या मी आम्ही गाते विनंती करत आणि आमच्या मरणाच्या घडीनं ख्रिस्ताच्या पासून आम्ही पाऊस आमच्या करते श्रीचे बोलले तुझ्या प्राप्तीचा आमच्या काम केले आम्ही सनातन तुझ्या कर्षाने कर्षावर विश्वास पडायच्या काळाला तुझी कृपा आमच्या तत्पराने Memang paling keterangan kualitasnya, memang paling keterangan kualitasnya, memang paling keterangan kualitasnya. Dari sendiri dan dari Sulai makanan sama rasanya. Ucap pasir gencar cina apa bisa tujuh rasam kayang tujuh bisa dasar cina serasam. Sporto prata samkaya sebenarnya musyatan tesham cepat kamba kosan yang kata lepas dia nak komentar yang kani barang. Memang belum benar susah dasar testing for testing. Bagaimana dia baca yang mau pihak kata nanti keratan yang camar naca banyak. Memang paling keterangan kualitasnya. Dewa आमच्या बाप्पा आज प्रिया आणि जॉयसनच्या लग्न करारावरवी दोन कुटुंबालागी आडतात या तुझ्या मोगाचे अनुभव करून तांकां अवकाश कर दी या तरण्या जोड्याचेर तुझे आशीर्वाद घाल मागता तुमचे उपासनेच्या चावचे नांव पोलिसां तुझे रासांपणे आमचे स्पर्धकाचा संकळी सुपेला पक्षात देशांचे पदकां बघोस आणि आमकां तांणे पडत येना कापून वाटतले आमकां निवारा भगवंतीमध्ये देवाच्या मी आमोपी गाते विनंती करत आणि आमच्या मरणाच्या घडीनं Bagian kesuci keren ya rampam cerebam jangan semuanya bapak cepat aja. Jesus, you are my way, truth and life. Jesus, you are my way, truth and life. I come before you, Lord, on bended knees I am. I give my whole life to you, everything I give to you, Lord. Jesus, you are my way, truth and life. You promised to be with us, oh Lord, always and forever. You promised to be with us, oh Lord, always and forever. विश्वास दौडून जिणेंत तुये केदींच तुका सांचो ना. कबलात दिवन तुझेच कर म्हाका केदींच तुका सांचिना सपनां करीन जाल्या साकरामेंतांत एकवट घडला लग्ना भेसांत. काळजा ही तीरांची मोग आफसांत संगाता मिसळल्या अकेत पोल्यात. देवान विंचून बेसांव दिवून जोडी केला आमकां एकामेकाक. जिणेंत तुये
फुला तुझ्या जीवन बावली फुला सूर्योत दर्यांत लिपोन गेला तारा सुदरबार वैरण तळार हांव तुझो तू म्हजे आसिया वेळा विसरून सोडिया सगळो संसार लग्नाचो 17 मे तुम्ही या देवतंत्राच्या बागलार उभी आसा आणि एक 17 मे तुम्ही घेतात या मारिफात माझी गीत आरंभ करून पुढे संपतात सर जन्म झाले सर तुमचे पासून मागता आसतना ह्या पवित्र परिस्थितीक बरी करा तुमकां समय सांगू हांव हार्दिक स्वागत बापाचे आणि बुद्धाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सभे आसूं मोगाळ भाव भयणीनो एक जोडे फ्रँकी आणि प्रिया लग्नाचो सक्रामेंत घेवंक आनी ह्या मारिफात कुटुंबा जिविताची बुन्याद घालच्याक देवाचो आदार सोदून ह्या पवित्र एवकरिस्तीक बलिदानाक वांटो घेवंक हांगासर तीं आसात पवित्र स्नानाच्या सक्रामेंता वेळार तांकां दोगांयकी आवय बापयनी हांगासर मुखार आपोवन हाडले आनी आज कोणेच आपोवन हाडी जाय म्हणून ना तींच आयल्यांत आनी ह्या आल्तारी समकर रावून देवा मुखार आनी पवित्र सभेच्या मनियाऱ्या मुखार तांची भास ती दिता आसतना लग्न जिवितांत तांकां विश्वासीपण मोग एकवट जियोवच्याक गरजेचो जावन आसा देखून तांचे पासत आमी हर एकल्यांनी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागचें जें मेट तांणी काडलां तो सुमी पोंतात पवोन दी म्हणलें आमच्या हर एकल्यांचें मागणें जावन आसा मोगा विरोध केल्ल्या पातकांची दूख आमी धरया नितळ मनान हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमकां आमी तयार करुया आमच्या पातकांची दूख धरून सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विसारून वायटा दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासून भगेवन सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो तुजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविता पावो उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप सर्वेस्पोर देव म्हणालो दादल्यान एकसुरो आसलेलें बरें न्ही हांव ताका एक फावो तसली सांगातीन करतलो देखून सर्वेस्पोर देवान भुमी वयलीं सर्व जानवरां आनी अंतराळा वयलीं सर्व सुकणीं रचलीं तांकां कसलीं कसलीं नांवां दितात तें पळोवंक तीं सर्व ताणें मनशा सरशीन हाडलीं मनशान दिवचें आसलें नांवच तांचें हर एकल्याचें कायम नांव जावंक आसलें
सर्व गर्व मनजातीक अंतराळा वयल्या सुकण्यांक आनी रान मृगांक मनशान नांव दिलें, पूण आपणाक समा सारको सांगात ताका मेळ्ळो ना. देखून सर्वेस्पोर देवान मनशाक एका गाढ न्हिदेंत घालो आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडून ती मासान भरली. मनशातावन काडलेल्या त्या बोरयेची सर्वेस्पोर देवान एक स्त्री घडली आनी तिका दादल्या मुखार हाडली. तेन्ना दादल्यान उद्गारून म्हळें, ही जाल्यार म्हज्या हाडांचें हाड, म्हज्या मांसाचें मांस. हिका नारी म्हणटली, कित्याक नरा म्हणजे मनशातावन तिका रचल्या. हेच पासत एक दादलो आपल्या आवय बापयक सोडटा आनी आपले बायलेक एकवडटा आनी ती दोगांय एकच कूड जातात. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पोराची आज्ञा संतोषान पाळता तो मनीस भागी. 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 सर्वेस्पोराक चलता तो ताच्या आज्ञांतय उल्हास भोगता तो मनीस भागी. ताची संतत संवसारान बळवून जातली. नितिवंताची पिळगी शुभांबाळतली. सर्वेस्पोराची आज्ञा संतोषान पाळता तो मनीस भागी. ताची गर्दन दिव्यांनी भोंवतले. ताचे नितिवंतपण सासणाक सुफळ जातले. अवपान मनीस अंतरांत एक उजवाड कसो. तो मोवाळ दयाळ आनी सुगोनी. सर्वेस्पोराची आज्ञा संतोषान पाळता तो मनीस भागी. बरो मनीस दया दाखोवन उसने दिता. तो आपलो धंदो प्रामाणीकपणी चलयता. नितिवंत मनीस केदींच हालचो ना. ताचो उगडास उरता सदांकाळ. वायट खबर येतना ताका बेबिरांत ना. सर्वेस्पोराची आज्ञा संतोषान पाळता तो मनीस भागी. सर्वेस्पोराची आज्ञा संतोषान पाळता तो मनीस भागी.
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमची सवे आसो जुवांव परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या. ते वेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. म्हज्या मोगांत तुमी रावात जाय. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसां तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजो संतोश तुमचे थंय आसूं तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर हें सक्कड तुमचे लागीं हांव उलयलां. होच म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करचो. देवाचें उतार हें क्रिस्त ते म्हज्या मोगाळ भावा भयणीनो, प्रत्येक रितीन आयच्या दिसा लग्नांत एकवटच्या फ्रँकी आनी प्रिया देवान रचल्लें सगळें देवाक बरें दिसलें. पूण देवाक एक बरें दिसूंक ना आनी तें जावन आसा मनशान एक सुरें आसचें ताका बरें दिसलें ना. हें हुनें पळोवन ताणें भरती करच्याक मनशाक फावो तसली सांगातीन करून दितलो म्हण हेच्या पयल्या वाचपांत उत्पत्ती ग्रंथांत अध्याय 2 वाक्य 18 देवान सांगलें आमी आयकलें. मनशाक समसारकी सांगातीन खंयच्याय वस्तू तावन मेळोवंक साध्य जावंक ना आनी देवान तसली रचूंकय ना. देखून देव कितें करता, दादल्या तावन काडलेल्या बरये तावन एक स्त्री एक रचता आनी अशें नारा तावन आयिल्ली नारी जाली. तशेंच दादलो आनी स्त्री सांगात आयलीं आनी दोगांय एक कूड जालीं. उत्पत्ती ग्रंथांत देवान तांकां आशिर्वाद दिवन म्हळें, वाडा आनी चडा पृथ्वी भरा. अशें देवान सुरवेर तावनूच दादल्या स्त्रियेन सांगाता जियेजे, सांगाता वाडोवन सोडोवन कुटाम बांदिजे आनी एकामेका सहकारान आसलें उणेपण भरती करीचे म्हणून योजन घालें. मोगाळे फ्रँकी आनी प्रिया आज तुमी इल्लेशे भियेल्ल्या बरें दिसतात. भियोंक कांय ना, धैर्य घेजे. लग्नाचो सक्रामेंत म्हणटा आसतना थोड्यांक इल्लेशें बें दिसता. लग्न जाल्ल्या कडेन विसरलें जाल्यार आतां तुमकां बेन दिसता गी हा. स्त्रियो दादले यवनांतली स्त्रियो घट्ट म्हणटात बेन दिसना म्हूण. दादले आयिल्ली स्त्रियो गोत्त बसल्यान. लग्न म्हणटा आसतना खंडीत जावन बें दिसता. कित्या खातीर बें? दोन कुटुंबाची दोन व्यक्ती एक जावन एक कुटुंब बांदून हाडी जैतर तितल्या सलिसायेचें तें काम न्हय. तुमकां कितें गोत्तू म्हूण म्हज्या हाडे सरनाकात सवाल. हांवें कुटुंबांतच जल्माल्लो, कुटुंबांतच ल्हान व्हड जाल्लो तशें म्हाका कळीत आसा. दुसरीं सवालां नाकात. विविध तालेंतांची, दोन कालेतीची, दोन चिंतनाची, दोन भग्नांची दोन व्यक्ती सांगाता येवन एक कुटुंबांचें तितलें सलिसायेचें न्हय.
आणि आयच्या या आधुनिक संवसारार दादलोय शिकला, स्त्री शिकल्या, दादलोय वावर करता, स्त्री वावर करता, असल्या या परिगतेंत जियोवच्या आमी हर एकल्याने प्रत्येक रितीनं लग्न जोडच्या जोडयाने एकामेका वंदवून जियेनांतर खंडीत जावन लग्ना जिवीत शाश्वत रितीन जियोवंक साध्य ना. दादल्या आनी स्त्रिये लागीं दोगां लागीं उणेपण आसा तें एकामेका भरती करून एकामेका समजून जियेल्या वेळार मात्र लग्न खंडीत जावन एक शाश्वत रितीन जियोवंक साध्य आसा. थोडी जाणां येवन पाद्रापा लागीं सांगचें आसा फादर दादलो सोमाना, दादल्यान स्त्रियेन येवन सांगचें, दादल्यान येवन सांगचें स्त्री सोमाना. तवळ कोण सोमा आसा कोण सोमाना म्हणून आमकां कळीच ना. कोण सोमा आसा कोण सोमाना, दोगांय सोमानात. सोमा आसली कोणूच ना. हर एकल्यातय उणेपण आसा. आमी सांगचें इतलेंच, दोगांय सोमानात. ताची पार्थ काणगोन उलयल्यार तुमी ताची पार्थ काणगोन उलयतात, आची पार्थ काणगोन उलयल्यार तुमी आची पार्थ काणगोन उलयतात म्हणटा. देखून दोगांय सोमाना म्हळें जाल्यार दोगांय खुशी. ते सोमा करचें कोणें? एकामेका सोमा करूंक जाय. दादल्यान हांवूच व्हड म्हूण चिंतून हांवेंच सांगल्या बरी आयकाचे स्त्रियेन आनी हांवेंच सांगल्या बरी करीचे म्हणलें तर ह्या स्त्रियेन हांवेंच सांगलें दादल्यान आयका जाय, हांवेंच सांगलें करीचे म्हणलें तर खंडीत जावन एक आसलें दोन जाता. हे लग्नाच्या सक्रामेंता मारिफात आज समजून घेवचें चड गरजेचें जावन आसा. आज कोर्तींत आमच्या खोडयाळ ज्युडिशियल कोर्तींत जायत्यो केसी डायवोर्स दाखयतात. लग्न जावन दोनूच दिसांनी एकाच हप्त्यान एका म्हयन्यान आडंबराचें लग्न पूण थोड्याच घडयांनी संपल्लें आसा. ह्या सर्वाक कितें गरजेचें? मोगाळ फ्रँकी आनी प्रिया एकामेक समजून घेवंक जाय, एकामेका खातीर त्याग करूंक जाय, एकामेका खातीर सॅक्रिफायस करूंक जाय. हांवूच म्हजेंच म्हणलें चिंताप सोडून आमी आमचें म्हणलें चिंताप आमी आटयलें तर एकामेका सांगाता मेळोवन जें कितें तुमी करतात तर खंडीत जावन लग्नाचें जिवीत शाश्वत जावच्याक कसलोच दुबाव ना. दादल्यान आनी स्त्रियेन कुटाम बांदून हाडची एक पवित्र रीत आनी ह्या रितीची बुन्याद जावन आसा देव. हें उडासान दवरात. देवाच्या पुता जेजून ही पवित्र रीत हे कुरपेची जर वा संस्कार जावन उबारली. दादल्या स्त्रियेन एकामेका दिवची भास एक सादी भास न्ही, भागार शाश्वत सल्लो तो. आनी हो सल्ल्याची बुन्याद जावन आसा एकामेका मोगान मानान विश्वासीपणान मोरा पर्यंत जियोवचें. देखून लग्नाचें हें शाश्वतपण दाखोवच्याक देवान म्हणलें जावन आसा त्या पासून देवान जोडिलां तें मनीस मोडिना जावं. थोडे पोटी कितें म्हणटात गोश्ट आसात की आमच्या चेडवांच्यो आवयो म्हणटात पुता तुका थंय जायना जाल्यार ये पाटी. तुका येदोळ मुसूर हांवें व्हड करूं ना आनी तुका व्हड करूं म्हाका कितें कशें जाता गे? असलीं म्हणची आसात, आवयो आसात. देखून थोडे पोटी थंयसर गोवा बायलां मदें कितें जाता आसतना बायलेन घरा पुरा खोबार दिली म्हणटा आसतना आवयन आनी बापायन चेडवाच्या कितें म्हणूंक आसा कितलेय कश्ट जाल्यार तूं राव पुता. असलें उतर आज उणें जालां, असलें उतर आज उणें जालां.
आनी त्या खातीर भुरगीं आज फाटीं धांवता डायवर्साक धांवतात. दादलो परगांवांत श्री गांवांत आसा तर मोबायल म्हणलो एक देंवसार ह्या जोड्याच्या जिवितांत भितर रिगता. आनी दादलो बायल्या गांवांतान फोन करता आसतना बायलेचे मोबायल बिजी म्हूण येता आसतना एक पोटी 2 पोटी सोंसून व्हरात. तिसरे पोटी कोणा लागीं उलोवन आसलें सवाल आयलें सुरू जालें तें इंतावन. तें पावानांतल्याक मागीर चड बिजी आसा तर कितें म्हणटा कोणी आसा कोण ना. दुबाव देंवसार दुबावाचो प्रवेश जाता. वो व्हडलो मारेकार दुबावाचो देंवसार लग्ना जिवितांत प्रवेश जायत तर लग्ना जिवीत तुटता. एकामेका हात दिवन एकामेकाचो हात धरून भास दितात. सुखांत दुखांत पिडेंत भलायकेंत विश्वासी रावतली म्हणून भास दितात. ही भास तुमी पाळूंक आसा कितेंय जावन दी. तवळ म्हज्या वयर दुबाव करता म्हणून खरिणांतलें करूंक फुडें समकूंची आज कितेंच उणें नात. मोगाळ फ्रँकी आनी प्रिया लग्नाचें जिवीत देखूनच तुमकां बियाचेंच म्हणलें हांवें. लग्नाचें जिवीत हांवें तुमकां बेश्टाव ना सांगलें घडिता आधुनीक संवसारांत कितें घडटा म्हणलें. देखून कितें करूंक आसा तुमी एकामेकाचो मोग करूंक आसा तें तुमकां कळीत आसा. हां तुमी आय लव यू म्हणून दोगांनी कितले पटी म्हळां खाली उतरान सोनय सैला पासोनय खरो मोग करूंक आसा. एकामेका खातीर त्याग करूंक आसा. सॅक्रिफीस करूंक आसा. कसलो सॅक्रिफीस आपल्या इश्टां पासून जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना म्हणलो जेजू आपणाक कुर्सार ताका सॅक्रिफीस करून बलिदान भेटोवन आमा सुमेश खातीर दिलो तो सॅक्रिफीस. तें सॅक्रिफीस जाय. एकामेका समजून घेवंक जाय. एकामेका समजून घेवंक जाय. एकामेका तुमी एकपणान जिवंक जाय. चिंतनेन करण्यान उतरान आनी कुडीन एक जावन जिवचें चड गरजेचें जावन आसा. आनी भोव प्रमुख तुमच्या जिवितांत आसूंक जाय मागणें. मागणें लग्न जावच्या पयलें लवर्स म्हणटात ती भोंवडे घेतना सांगात आसवेतात. लग्न जाल्ल्या उपरांत मिसा घेत आसतना सांगाता येवंक इल्लेशें लज दिसता. सांगात पोवन तो सांगात पोवन तुमी जियेवंक आसा. आनी ह्या सर्वाक मागणें एक बळादी खातीर केदळा मागणें उणें जाता. तो बळ देंवसार भितर रिगता आनी कुटाम पासाळूंक कारण जाता. त्या खातीर मागण्याक तुमी प्रमुख स्थान दिया. कितेंय कश्ट जावं दी कितलोय वेळ जावं दी तुमी एक वेळ नियमीत करून दवरा आनी हे दीस पडटे मागणें सांगाता मेळोवन मागा. मदर तेरेसा तिच्या जिवितांत एक घंटो रातीचे ती खंडीत जावन खळनातली आराधनांत जेजूच्या अजरे मुखार बसताली. ती म्हणटाली कितें म्हळ्यार फाल्यांच्या दिसाक हांवें वावर करी जाय तर आज थाने दिवचे बळ म्हाका जाय. असल्या उतरांनी तिणें सक्रामेंतांतल्या जेजू लागीं वेळ करचो जावन आसलो. देखून मोगाळ फ्रँकी आनी प्रिया तुमी मागण्याक प्रमुख स्थान दिवचें चड गरजेचें जावन आसा. एकामेका बसून थोडो वेळ उलयात. सांगाता बसून उलयात. कितें उणेंपण आसा एकामेका समजून घेयात. घोवाची विशय भायर वचोन सांगनाकात. बायलेची विशय भायर वचोन सांगनाकात. तुमच्या मदेंच आसूं दी. कितेंय चड उणें घडटा जाल्यार तुमच्या मदेंच आसूं दी. तुमीच अर्थ करून समजून घेयात आनी थोबळ मात्र तुमचें लग्ना जिवीत संतोशाचें समाधानाचें जावंक शकतलें. मोगाळ भावा भयणीनो ह्या जोड्या पासत मागेवंक आमी हांगासर आसा. आज तुमी गिफ्ट दितल्यात.
आज तुम्ही शेक हँड दितल्यात आनी कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटल्यात. आज तुम्ही फुलां दितल्यात आनी असो संकेत जावन आसा तांच्या लग्नाच्या जिवितांत तुम्ही तांचे सांगात आसात, तांकां धैर्य दितात, तांच्या उणेपणांत तुम्ही तांकां आधार दितात म्हणलो संकेत जावन आसा. आनी ह्या खातीर हो संकेत तुमचे थंय आसूंक जाय. तांच्या जिवितांत कितें उणेपण घडलें म्हणटा आसतना आमी भायर वचून प्रचार करचे न्ही, बागार तांचे बसोत आमी मागोवंक जाय. हें जावन आसा तुमी करचें वर्ते आयच्या दिसा कामया आनी मुखल्या तांच्या लग्नाच्या जिवितांत. तर मोगाळ भावा भयणीनो, ह्या जोडयाक देवान एक केलां. एवकरिस्तांत जेजू आपणाकच मोडून दिता. हो एवकरिस्ताचें बलिदान पेटोवचें आमी हरी एकल्याने खंडीत जावन क्रिस्ताच्या मोगान भरलेलीं जावं व्यक्ती जावन जियोवच्या. तो क्रिस्त आमकां प्रेरण दिवन दिमून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार प्रत्येक रितीन मागया. आमेन. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्वरान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेका मोरा पर्यंत विश्वास रावो. लग्नाचे हेर सगळे कायदे पळोवंक ह्या खेरीज संस्कारान तो तुमकां देन्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासून तुमचें मन समजून घेवच्या पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विसरतां. फ्रँकी आनी प्रिया, कोणेंच बळ करिनासतना पूण आप कुशीन आनी सगळ्या मनान लग्न जावं तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयला. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेका मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय आमी तयार आसा. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पयस सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एक व्हड जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पयस सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. पळया एकामेका पळया. हांव फ्रँकी जॉयसन कार्डोजा तुका प्रिया ॲडलिन डिसोजा म्हजी पती म्हणून घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हणून भास दिता. हांव प्रिया तुका जॉयसन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली म्हूण आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे उजीर एकामेका दिल्या ती कबलात सर्वेस्वर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान बरों. जें देवान जोडिलां तें मनीस मोडिना जावं. ह्यो मुदयो आनी हे बंगाराचे नग तुमच्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हणून तुमी एकामेका दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्वर आपलो आशिर्वाद घालूंक. प्रिया ॲडलिन डिसोजा म्हजे मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. जॉयसन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी.
भावार्थाची प्रार्थना मुगाळ भाव बहिणो आमच्या सोमयान एकामेक सोमोग करा म्हूण उपादेश दिला. ह्या उपादेशा प्रमाणे जियोंक देवाचो सादार आमकां गरजेचो. तर सगळे पवित्र सभे पासत प्रत्येक जावन आज लग्नात एकवटून सांगाता जियोंक आनी आपलेंच कुटुंबी जिवीत सारूंक येतात त्या फ्रँकी आनी प्रिया पासत आनी सगळ्या काजारी जोडयां पासत देवा लागीं मागया. सर्गींच्या बापा, ह्या संवसारांत मोगाच्यानी एकवटाचें राज स्थापीत करच्या तुवें भगवंत बापा साहेबा बिस्पांक येसांकांक आनी धर्मीक भावा भयणी मिसलाय. तांकां तुज्या मोगान भर म्हूण मागता. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आय. बापा आमचे मागणे आयक. जॉयसन आनी प्रिया मदलो लग्न बांद तीर जावन दीस वेता वेता तांचो मदलो मोग सडोवन वचो आनी त्या पवित्र मोगाचे गोडसाण्यान ती सदांच दादोशी जावंक म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. जॉयसन आनी प्रिया स्वताच्या नितीच्या मेटांनी चलो मोगाचे आनी समाधानाचे जिणेन परसडो आनी गुनेस्त भुरग्यांची आवय बापय जावन पुलो आनी सगळ्या काजारी जोड्यां मोग आनी विश्वास राजू करूं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. पती आनी पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पयस सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. जॉयसन आनी प्रिया हांचो काजारी जिविताचो संबंद एकामेका समर्पीत जिणेत जावं दी. तांचे कुटुंब एकवटाचे आनी मोगाचे जावं दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आज हांगासर लग्नान एकवटल्या खोकल्या न्हवऱ्यांच्या आवय बापायंचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या समेस्त संद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळीं एकामेका एकवटान आनी माया मोगान जियोंक म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एक घडी भर आमच्या खासगी गरजां पासत आमी मागया. हाचें कार्य बऱ्यान जावच्या खातीर पैन करच्या सर्व पैनाऱ्यांक सरा पांयांतले राखून दी म्हूण मागया. कुटुंबांत आसल्या दोनूय कुटुंबांत आसल्या पिडेस्त भावा भयणी उडास काडया. देवादीन जाल्ल्या दोनूय कुटुंबाच्या सान्यांचो उडास काडया. तांचे पासत मागया. सर्वेस्परा तुज्या पुताचे पवित्र सभेन माया मोग रास करूं पती पतीन एकामेकांत विश्वास सांबाळूं अशें सगळीं क्रिस्ती परजा क्रिस्ता साक्ष दिवं आनी क्रिस्ताचो मोग समेस्तांच्या काळजांत रास करूं. जो जियेता राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मांडटा तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाच्या निर्णय आमच्या नाट्य पवित्रतेचे आदावाक सरस्पोर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा संतोश भरीत काळजान आमी तुका ओपता ती देणी दयाळपणी मानून घे
लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या भावाक आनी भयणीक एकवट आयलाय तर तूं तांचो खरो बापोय देखून तूं तांकां सदां एकवटलेली मायपासान सांबाळ या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपले कुशेन कश्ट मरान सोसूंक विचादी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जवान जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचे रगत पातकांचे बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे पासून आनी समेस्त मनशां पासून तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. Babarta so good pergatuya. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्ती उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुणवयची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी ती सेवा करूं आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वचता आनी जेजूची कुडाराक आसलेल्या आमी समेस्ता पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. सगळ्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयस सभेच्या भोवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती देन एकवटान सांबाळ. तुजी येता राजवर्स लयताय सासनाच्या सासनाक. समियाची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. बाय मोगासून एकवटा सुगुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात.
लग्ना बेसांज भितर सरतल्या ह्या जोडया बसत एक विशेष मागणी आसा ते वडोल करी जाय आसलें करुणान एक व्हंकलेन नवऱ्यान दिंबी घालची उरिल्ल्याने उबे रावचे. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सारकी आसो रसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजांनी एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शाती पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुजे पुरचे कडेन केल्ल्या करारा स्वरूपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिलोय. आनी क्रिस्त संस्कार स्थापचो वेळ पावतस तोच भावार्थ्यांचो लग्न संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्ना संबंदाचो रूपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर फ्रँकी आनी प्रिया तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंदांत आज ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एकामे काळजाची जावन तूंच तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोवं. आपूण बांदून हाडटात तें कुटां मिनातीन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाची शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गीच्या कुटुंबाचे सादें जावंक ती तांकां तयार करूं. हे तुजे दुवे प्रियाक तुज्या सुभामतेने आनी बर पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उबेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी ते सोबोवं. ह्याय तुज्या पुता फ्रँकीचेर तुजो सर्गीचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापय कसो आपल्या भुरग्यांची तूं जतन घेव. मोगाळ बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ती तुजी भुरगीं येतरेकतात तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक पावो. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, फ्रँकी आनी प्रिया तुज्या पुता आनी दुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोशान तुज्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. ह्या दोनूय देण्या पासो तुका दिन वचून विश्वासान आमी तुजे लागीं मागता. लग्न संस्कारांत एक जाल्ली ही आमची भाव भयण सदां तुका एक उरलेली रावो आनी आपल्या लग्ना बेसांतल्यान तुजें नांव आनी तुजो मोग मनशांक कळीत करूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. फ्रँकी आनी प्रिया विगार मनादी बाब अपोलिनारिस क्रास्सा तांच्या नांवान म्हज्या नांवान हांगासर हजर जाल्ल्या सोमेशांच्या नांवान तुमकां लग्नाचे शुभाशय पाठयता आनी ह्या फिरगजीक प्रियाक हार्दिक स्वागत मागता. तेच परी सोमी तुमकां संगाता हाडुल्लो तुमच्या लग्ना जिवितांत घट्ट दवरून दी शाश्वत संगातपणांत येवंक तुमकां आदार दिवन दी म्हणलें आमच्या सोमेशांचे मागणें जावन आसा. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. दाबाजीक आशिर्वादां पासून व्हंकलेन आनी नवऱ्यान तकली बागावची. सर पदवेदार देव बापू आपल्या संतोशान तुमकां बरों आनी तुमचीं भुरगीं बाळां तुमचें इनाम जावंक निर्मळ. देवाचो एकलो सपूत सुखांत तशेंच दुखांत तुमची काकूळट करूं आनी तुमकां आदार दिवं. देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच बरों आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमा सोमेशांचेर सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. Take so long,
Bagaywan duze bapa. आम पासून विनंती कर Bagaywan morten paresa. आम पासून विनंती कर Bagaywan duze chekwe. Niparam kam chedewa. आमच्या दुश्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन